विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. येवपी दामोदर देवतेच्या सप्ताहा निमतान मुरगांव पालिकेन मंगळारा खासा बसका घेतली. खाद्य पदार्थांची नितळसाण लक्षांत घेवन ह्या बसकेक एफडीएकय आमंत्रीत केल्ले. सप्तकांत प्लास्टिकेचेर बंदी आसतली. प्लास्टिकाचो वापर करतल्यांक 5000 फायन पडटली म्हण दामोदर भजनी सप्ताह कमिटीन सांगलां. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. आमकां सगळ्यांक खबर आसा, वास्कोन हे एकूच व्हडलो सण येता, तो देव दामोदराचे सप्ताक. ह्या सप्ताच्या निमतान आख्ख्या गोंयभरांचे लोक हांगा ह्या दर्शनाक, देव दामोदराच्या दर्शनाक येतात. त्या कारणान आमी एडवान्सान जवळ जवळ म्हयनो देड म्हयनो पयलीं आमी हांगासरले एक्टिविटीज चालू करता. आमची आमचे जे सगळे ऑफिसर्स आसा, म्हणजे जशे पीडब्ल्यूडी, वॉटर डिपार्टमेंट किंवा रोड ट्रान्सपोर्ट, मागीर शिपयार्ड, एचपीसी, आयओसी, हे सगळे, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, आरटीओ, एक्सायज, हांकां सगळ्यांक घेवन आमी एक मिटींग घेतात. एवरी इयर आमी मिटींग घेता, ज्या कारणान हांगा लोकांक त्रास जावपाक जायना. हांगा सेक्युरिटी पर्पजाक लागून आमी एक मेजर स्टेप घेतलेलो आसा की हांगा इतले जे लोक येता, हजारांनी लोक येता, तेजी सेक्युरिटी आमकां मेन इम्पॉर्टंट आसा आनी ताका लागून आमी मेन सेक्युरिटीचेर फोकस दवरलेलो आहा. हेच्या भायर आमी पयले फावट आमी फूड एंड ड्रग्साक इनवायट केलेले आहा हे मिटींग एटेंड करपाक, कित्याक हांगा फूड एंड ड्रग्स सेफ्टी हांगा मेजर इशू जाल्लो आसा. कित्याक सप्तकाच्या निमतान लोक हांगा एक हॉटेल्स घालता आनी एक ते गोबी मंचुरियन्स विकता आनी ते हायजेनीक नासता अशें आमकां ऑलरेडी लोकांची कंप्लेनी आसा. सो आमी फूड एंड ड्रग्स हांगा आपयलेले आसा की तेंचेर कारवाई घेवपाची. आमी लायसन्स सुद्दां इशू केले जाल्यार तेंच्यांनी सारकें लोकांक जे हायजेनीक प्रमाणे जे उदीक जावं कितें आहा, प्लेट्स जावं, ते सारके बरे प्रमाणे दिवपाच्यो. हेच्या भायर मेजर आमी डिसिजन घेतलेले आहा ते प्लास्टीक मुक्त आमी सप्ताक करतले. प्लास्टीक कोणी यूज करपाक जायना. आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतला, जो कोण हांगा शॉपकिपर किंवा जो कितें व्हरपाक जे प्लास्टीक बॅग घेवन येतलो ताका आमी 5000 रुपया फायन दितले. सप्तक आमचे 16 तारखेक चालू जातले. 12:30 आमी नाल्ल दवरून स्टार्ट सुरवात करतले. दुसरे दिसा ती समाप्ती जातली 12:30. आनी तशेंच आमचे सप्तकाक स पार तरी येताच. आनी ह्या फावटी आमी जास्तीत जास्त देवळान प्लास्टीक बंदीचेर आमी हें केलां, निर्णय घेतला की प्लास्टीक बंदी भितर आमी येवपाक हाडपाक अलावड करपाना. आनी फुलाकारांक आमी सांगून दवरला ऑलरेडी की प्लास्टीक पोतयो जाता तितल्यो तुमी तांकां भाविकांक दिवं नाका.